उसगाव गांजे पंचायती वाठारात कोयर उडयतना एका मनशाक रंगी हात धरलो आणि पंचायती वांगड्यांक आपयले। पंचायतीचो सरपंच प्रकाश गावडे आणि हेर पंच वांगडी येवन पुलिसांक आपयले। पुलिसांनी येवन तांकां फुडली कारवाय करपा खातीर ताब्यांत घेतलो। आमी कितें मागता, हांगा ती कंपनी आसा पळय तो नेस्लेचें नांव घेता, पीएनजीचें नांव घेतलें आनी नेस्लेचें नांव घेतलें की पीएनजीचो हें व्हरता वेस्ट व्हरता तो आनी नेस्लेचो वेस्ट व्हरता। पूण तो उडयता खंय तो आमकां खबर ना। तो हांगा खंय तरी म्हणजे जागो मेळटा पळय थंय उडयता। तेन्ना कंपनीनूय मातशी हें घेवपा जाय तेंचेर, नाल्यार कंपनीचेर आमकां हें करचें पडटलें कितें म्हणून पंचायती सांगून। आतां पंचायतीचे मेंबर आसा, आमचे सरपंच आसा, पंच मेंबर आसा, तेन्ना आमकां तेंचेर म्हणजे सांगचें पडटलें की एक्शन घेया म्हणून। कित्याक हें आतां सदांच हें पयलीं जाल्लें, पयलीं आमी एकदां धरलेलें हेंकां कळ्ळें। तें आतां परत जायत आसा आनी तें आमकां हें कित्याक लागून करता तें आमकां खबर ना। कंपनीन हें घेवंक जाय, एक्शन घेवंक जाय तेंचेर। कंपनीन तांकां दितना कोणाक कॉन्ट्रॅक्टाक दिता पळय तेन्ना तांकां सांगून दिवंक जाय की अशें जावंक जायना म्हणून, की काडून खंय ती वाटेर उडयतले। आनी आमच्याच गांवांत आसा कंपनी, आमच्या गांवांत कंपनी आसून आमचे गांवचो ते यूज करून आमच्या गांवचो फायदो घेता आनी आमकां कांय फायदो ना कंपनीचो। ह्या सुरवेक ताणें न्हयकार दिलो आनी कंत्राटदाराच्या सल्ल्या प्रमाण पीएनजी कारखान्यांतल्यान हो कोयर हाडला अशें मान्य केलें। सरपंच प्रकाश हांणी 25,000 दंड दितले अशें सांगलें। थळाव्या लोकांनी ताका फुडले चवकशी खातीर पुलिसां कडेन दिलो। हो जो आयज कचरो धरला पळय गार्बेज जी हाडून उडयता ती सद्या नांव येयला पीएनजीचें आनी धरपी आमचो गांवचोच भुरगो आसा हो सागर नायक म्हणटा तो, आनी तेगेले फ्रेंड हेंच्यांनी मेळोन ताका धरलो। हो हाडून सदींच हो कचरो हांगा उडयतालो। हांव ताका म्हणटा की देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक पयल्यान पयलीं की तो बरें काम करता असलें धरून देव म्हणजे आमकां पंचायतीक हेचो जो कितें दोश आसा तो आमचो वयता। आनी दुसरी गोश्ट अशेंच लोकांनी आमच्या उजगांवच्या सगळ्या लोकांनी आमकां सपोर्ट करचो की हो कचरो कोण उडयता जाल्यार अशेंच तांकां धरून आमकां दिवचें। आमी तांकां फायन कमीत ती 25,000 रुपया फायन मारूंक मेळटा गव्हर्मेंट रुला प्रमाणे। इतलें सांगून हांव आतां कितले फायन मारतले हेका आमी धरले ते आमी तेजी पुलीस कंप्लेनूय करतली। मॅक्सिमम ताका 25,000 आमी फायन मारतले। आमी डेली पर डे आमी कलेक्शन चालूच आसताले, म्हणल्यार परत कचरो हांगा आसतालोच, कलेक्शन सुद्दां केलो जाल्यार। म्हटल्यार ह्यो ज्यो कंपनी आहा न्हू उसगांवां, फक्त आमच्या हेजो उसगांवचो यूज तेंच्यांनी फक्त कचरोच उडोवपाक केला, नाल्यार आमकां कसलेंच बेनिफीट ना। तेंच्या उसगांवान ज्यो कंपनी आसा त्यो सगळे वयले लोक भरल्या, आमच्या गांवच्या लोकांक कितें तरी तेंच्यांनी बेनिफीट दिवपाक जाय आसलें। आनी हें आमी असलें तेंचे कचरो उडोवपाचें जावं कितें प्रदुशण जावपाचें हें आमी तेंचें सहन करून घेवचें ना।